आज सगळेर सगळ्यांक तुमकां बरो करूं म्हणटा तुमी येयला म्हूण आनी शॉर्ट नोटिसाचेर आज तुमी जाणाय ते भाशेन 2 दीस जाले जे मिटिंगा पयली 24 आवर्स लेस देन 24 आवर्स भितर मिटींग आपयताय आमकां ती कॅन्सल केली. मागीर काल परत सांगले की मिटींग आज आहा म्हणून आनी आज मिटींगे वचोन थिंग बसले आमी आनी मिटींगे बसोन भितर रावन मागीर ती मिटींग कॅन्सल केली. सो खंय तरी पयली सद्याक सरकाराक कळ्ळो आहा की हे जे बील आहा हे हॅझर्डली हे बील तेमी तयार केल्लें आनी हे बील ते आज गोंयच लोकांचेर आनी गोंयच लोकांक टुरिझम काबार करून उडोवपाक हे बील तेमी तयार केल्लें. आमी आज एक रिप्रेझेंटेशन फॉर सजेशन्स ऑब्जेक्शन्स एंड आवर ओपिनियन्स ऑन दिस बील हे आज सबमीट केलां डिपार्टमेंटाक आनी हेजेर मेन क्लॅरिटी दिवपाक आज आमगे जितले स्टेक होल्डर्स आहात हे स्टेक होल्डर्सांक एक क्लॅरिटी दिवपाक की व्हॉट आर द मेन हायलाइट्स ऑफ दिस बिल. हे जे पॉलिसी आहा एक आनी बिल आज काढल्या. सो व्हॉट आर द मेन हायलाइट्स. ती पॉलिसी जी आहा ती पॉलिसी व्हेरी क्लियरली स्टेट्स दॅट द न्यू ऍक्ट विल बी रिप्लेस्ड बाय द रेग्युलेशन ऑफ टुरिस्ट ट्रेड ऍक्ट टू रिफ्लेक्ट द वायडर रोल प्लेड बाय द डिपार्टमेंट एंड जीटीडीसी. म्हणजे ऑलरेडी आमकां रेग्युलेशन फॉर टुरिस्ट ट्रेड ऍक्ट आहा आनी ही आता पॉलिसी चोवपाक गेलो जाल्यार इट इज रिप्लेसिंग दॅट ऍक्ट. देर इज कॉन्ट्रडिक्शन आनी हिंगा आख्खो जो पावर आहा जो डिपार्टमेंट आनी जीटीडीसी हें पावर दिवपाक ही जे बील आहा ते आज प्रपोज करता. सो ते पयली आलो ते काडून तुम पावर हातीन घेवपाक सोदताय. ह्या बिला प्रमाणे हें जाण जावपाक जाय की इफ यू गो टू सी हे बील जेन्ना इंट्रोड्यूस केल्लें लेट मनोहर पारीकरान ते बील जेन्ना डिसायड केल्लें द होल आयडिया वॉज वॉट पार्टिसिपेशन ऑफ द इंडस्ट्री होल्डर्स स्टेक होल्डर्सां पार्टिसिपेशन करपाक मेन वॉज दॅट. आनी तेका लागून हे जे कमिटी आहा तेंगेली जो बोर्ड आहा 8 मेंबरांचो बोर्ड फिक्स केल्लो आनी तितूंतले 5 जाण वेरियो जाल्ले आनी 3 जाण फ्रॉम द इंडस्ट्री आसले. पूण आज चोवपाक गेलो जाल्यार हे भाशेन पार्टिसिपेशन ना. हे सगळे वन मॅन शो जावपाक गेलो. देर इज नो इंडस्ट्रियल पार्टिसिपेशन, देर इज नो पार्टिसिपेशन ऑफ द स्टेक होल्डर्स. आनी हितून एकूच दाखयता की one person wants to take superior control and that is the department and stakeholders are control काय ना. but this was not the thought process. late श्री मनोहर पारेकर जेन्ना हे भाशेन मांडपाक केल्लें जेन्ना ही पॉलिसी घालपाक केल्ली हे बिल घालपाक केल्लें the thought process behind this was not to take control but to make participation. पूण आज हे बिलाचे पार्टिसिपेशन दिसती पडना. रूल 11 ऑफ द पॉलिसी इकडे रूल नंबर 11 चेर the Goa Tourism Policy 2020 clearly makes provisions for establishing the regular framework under Rule 11. However, there is no mention of this regulatory framework. आता हे बिलातून चोवपाक गेलो जाल्यार रूल 11 जे आलोले पॉलिसीचे ते फ्रेमवर्का हे बिल कांयच उलयना. सो ते उडयले भायर उडयले आनी देर इज नो फ्रेमवर्क. डेफिनेशन पळय जाल्यार तुमी चोयलें जाल्यार इफ यू सी टू यू डेफिनेशन ऑफ टुरिस्ट. टुरिस्ट म्हणल्यार कोण. Tourist is a person visiting the state for the purpose of business. Cannot be called as a tourist. तू बिझनेसा जर विजिट करता तू टुरिस्ट म्हणून कॅटेगरी करपाक जायना. सो दॅट डेफिनेशन ऑफ अ टुरिस्ट नीड्स टू बी मॉडिफाईड इन ऑर्डर टू सेफ गार्ड. कित्याक आज कोणूय बिझनेसा येता कोणूय कित्याकूय येता ही कॅनॉट बी टर्म्ड एज अ टुरिस्ट. पूण हेंगे जे डेफिनेशन आहा तुमचें चोयलें जाल्यार दॅट डेफिनेशन फर्स्ट ऑफ ऑल नीड्स टू बी चेंज. हे सगळ्यांकूच सांगता जे गोंय येताय तेंकां सगळ्यांकूच तुम टुरिस्ट म्हणून. अरे हांव गोंय गोंय बिझनेसा येता हांव कितें करून टुरिस्ट जातलो. सो समवेअर आय थिंक देर इज misunderstanding and misinterpretation and there is more effort needed to be checked. Section 5 of the act to be replaced by rule 4 of the policy. So इतू चोवपाक गेलो जाल्यार हांवें सांगिल्ले भाशेन 3 members the government can nominate them from within the tourism industry म्हणून सांगिल्लें. So हे 3 members are main because these 3 members from the tourism industry are going to play a major role. A TTA जी आहा इतू वर्सांची TTA जी they have got if I am right about 47 years. TTA जी ओपन जाला फाउंडिंग जालें जाल्यार तेजे 47 years जाली. Around 1250 organized tourism businesses they are monitoring, they are looking into. ते TTA जी आज वालोरू दिनाय. हां ते गोवा they have a seat in the Goa tourism board but तेंगे ते सीट आसोन आज ते TTA जी व्हॅल्यू ना चोवपाक गेलो जाल्यार पॉलिसी भितर.
their consultation is not taken. ते 3 member आले ते तेतून तेंगे कोण एकलो पार्टिसिपेशन आसपा जालो हे बिल तेंको डिस्कस करपा जाले हे इंडस्ट्री स्पेशलिस्टा को डिस्कस करपा जाले हे जालो ना तेंगेले. रूल 4.3 of the policy चोपा गेल जाल्यार furthermore power is given to the furthermore power is appointment to the vice chairman in the tourism policy is vested in the members of the board who are representing the tourist industry. The whole idea was to give equal weightage to the government and the private tourism industry in the composition of the board. So vice chairman appoint करपाक कोण जाय आसले बोर्डान जावपा जाले न्यू डिपार्टमेंटान. सो आज ह्यो गोष्टी दाखोवन दिता की आख्खो कंट्रोल डिपार्टमेंटाक आहा. वायस चेअरमॅन अपॉइंट करपाक वायस चेअरमॅन जाय तेच करपाक ह्यो सगळ्यो कंट्रोल इज वन मॅन शो जाल्लो. सो आय थिंक दिस इज नॉट गोइंग टू बी गुड फॉर गोवन टुरिझम अँड फॉर गोवा अँड गोवन्स एट लार्ज. सेक्शन 11 to 11 of the Tourism Trade Act 1982 into hotel classify केलो आहे कॅटेगरी आहे क्लासिफिकेशन ऑफ हॉटेल्स A B C D. सो हे पॉलिसी हे बिला तुमचो रिचुअल जाल्यार ते हॉटेल क्लासिफिकेशन A B C D हे नाच हे क्लासिफिकेशन ऑफ हॉटेल्स नाच हे काढून उडयले तुम्ही. मागीर सेक्शन 8 ऑफ द बिल CEO म्हणून आसता देयर इज अ प्रोविजन फॉर चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर टू बी अपॉइंटेड तेगे टर्म 5 वर्सां आसता. आता जरी कधी चूक जाल्यार दिस वॉज डिस्कस एंड अपॉइंटमेंट ऑफ एन इंडिपेंडेंट ऑफिसर आउटसाइड द गव्हर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिसेस. हे क्लियर आहा CEO जो आहा अपॉइंट जाता शुड बी आउटसाइड द गव्हर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिसेस. फर्दर his termination has to be commenced with the recommendation of the board as per the policy. पॉलिसी कित म्हणटाली की CEO जो आहा ते टर्मिनेशन बी करपा जाय जाल्यार बोर्डान करपा जाय. The CEO is required to be appointed on board and shall be treated as member secretary. No such provision is there in the act. CEO लागून जे गाइडलाइन्स दिलो आहे पॉलिसीचे ते हे आज बिलाचेर हे एक्टाचेर ना कित कॉन्टॅक्ट करपाचो हे नाच. सो दिस हॅज ऑल डिसअपियर्ड. आज चोईल जाल्यार इंडस्ट्री जेन्ना फंक्शन जाता हे कित्याक गाइडलाइन्स गायल्ले CEO कित्याक गायल्लो इंडस्ट्रीलो बोर्डार कित्याक गायल्लो. ही विल बी पर्सन फ्रॉम द इंडस्ट्री जाण जालो ते कोटा ग्राउंडार AC रुमा बसून बिल केलो मनीस न्हू ग्राउंडार काम केलो. सो ऑल दीज आर मिसिंग ओवर हियर. Power and function of the board. The powers of the board are vague and involve only making recommendation to local bodies and the government. No remedy or powers provided for enforcement in case recommendation and are not implemented. Powers of the board have to be detailed and need to be specified powers of the administrator of the tourism department and GTDC. So powers जे आहे ते powers clearly identify केलो ना. टुरिझम आणि GTDC टुरिझम GTDC सगळे टुरिझम डिपार्टमेंट आणि GTDC हे आज हे बिल इज ओनली टॉकिंग अबाउट गिविंग फुल पॉवर टू दिस डिपार्टमेंट्स. सो डिपार्टमेंटा भायर म्हाका सदां आनी कोणा कोण गेलो ना कित करपाचें ओनली डिपार्टमेंट विल डू. मागीर टुरिझम सेफ्टी फोर्स तुम चोयल जाल्यार ते मुठाय टुरिझम सेफ्टी फोर्स अपॉइंट केला आनी तितून 2021 and 22 it appears that the force is taking over powers of the law enforcing agencies such as home department. ते कित मुठाय टुरिस्ट पुलिस मिसो येतलो पुलिसेसो येतलो तो पुलिसेसो येतलो आनी ते हुंय ट्रान्सफर करपा बी जाय जाल्यार डायरेक्ट डिपार्टमेंटान करपाचो. हालतुकींग नाका तूं ते यू हॅव टू गिव डायरेक्ट ऑर्डर्स टू द पुलिस आनी हो पुलिस कोणाकूय अरेस्ट करपा शकता डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जाय. इन मुखार ते बरयलो हा सेक्शन 51 ऑफ द एक्ट पावर्स टू टुरिझम डिपार्टमेंट. सो इंकित बरयले तेंचो पावर टू अरेस्ट विदाउट वॉरंट शुड बी ओमिटेड कित्याक थिंग बरयलो पावर्स हॅव बीन गिवन टू दिस डिपार्टमेंट ऑफिशियल्स टू कोणाकूय अरेस्ट करपाक विदाउट वॉरंट. तूं बरयतरी हांव तुका एक स्पेसिफिकली पेज सेक्शन 51 चे वचून दाखयलें जाल्यार in clearly muta an officer of the department not below the rank of deputy director may require any person whom such officer reasonably believes to have committed an offence under this act to satisfy such officer as to such person's identity, nationality or residential address and provide any evidence in the regard. Such officer may cause the person under subsection 1 याचे बरयले to be arrested without warrant.
if such person fails to provide evidence. मुझे ये टुरिझम ऑफिसरान मुचो आयडेंटिटी, नॅशनॅलिटी, रेजिडेन्शियल एड्रेस हे जरी तरी आम देश कोण प्रोवाइड कोनाय जाल्यार तेज्यान तू एड्रेस करपाक एक टुरिझम पुलिस म्हणटा ते 2021 सेक्शना दे आर टॉकिंग द टुरिझम पुलिस कॅन एनफोर्स आणि हे म्हणटा इन सेक्शन 51 एनी ऑफिसर कॅन डू मुझे इंगा होम मिनिस्टर ना इंगा होम डिपार्टमेंट ना एक टुरिझम डिपार्टमेंट करपा लागले एसको. सो आई थिंक वी नीड टू अंडरस्टैंड कि यू कैनॉट हैव अ चीफ मिनिस्टर इन एवरी डिपार्टमेंट जायना हे. यू कैनॉट हैव अ चीफ मिनिस्टर इन एवरी डिपार्टमेंट. चीफ मिनिस्टर आणि होम डिपार्टमेंट इज होम डिपार्टमेंट. नाजाल्यार प्रत्येक मिनिस्टर आपल्यागेलो होम डिपार्टमेंट दवरतलो आणि आपल्यागेले सगळे ऑफिसरांक सांगतलो तुज्यान सगळ्यांक तालाव दिवपा जाता आणि सगळ्यांक अरेस्ट करपा जाता. ह्यो गजाल जाले गेल्यो. Period of validity of the registration is not mentioned. जर तर section 26 सांगेलो of the policy, what is the period validity for registration? It is not mentioned. There is lot of details about this, but I will not go into depth. Section 27 talks about permit of events. तू जर तरी section 27 आचे गेलो जाल्यार आता यानी भिवपाक गरज ना म्हणटा हे भिवपाक जालो. आता तुम्ही थोडे जाण हांगा मुखार जाले तुमी जरी तरी 25 मेंबर सुबेज आशिल्ले आज प्रेस जाल्यार आमकां टुरिझमा परमिशन लागताले कित्याक एनीबडी अबव 25 अटेंडीज बट नॉट मोर दॅन 750 25 सुबेज ते 750 लोक जर तर गॅदर जालो जाल्यार तुका परमिशन जाय इव्हेंट करपाक. कोमयन्याक करतलो जाल्यार परमिशन जाय. काजार करतलो जाल्यार घरा कडेन परमिशन जाय. सेकंड डे करतलो जाल्यार परमिशन जाय. 25 लोकां वयर जरी तरी लोक एकठांय जाता आणि इव्हेंट करता जाल्यार परमिट फॉर इव्हेंट जाय. आणि म्हाका दिसता दिस इज व्हॉट इज but they have specified in that very much. It is very much clear in specified as what for what permits for exactly permit for event. Any person intending to organize an event having not more than 25 attendees shall submit an application 48 hours prior to the commencement of such event. so hala teatro hala dala तियात कोमयन्या लादीन उसा लादीन 25 लोक सुबे बर्थडे पारसो प्रेसा समज जेवणा पयले आणि तू 25 सुबे जेले जाल्यार परमिशन घेत पडटा तुगे जेवणाक. तुमकां आम समज एक धाकटेशे गॅदरिंग केले जाल्यार परमिशन घेत पडटले. फेस्ताचे पुसाक देगो आता आम 40 MLA एकठांय जाल्यार आम परमिशन घेत पडटले. अरे सीएमआर सगळे आपण 40 MLA समज एक पण एकठांय झाले हाल्या 33 आमले अरे थँक सगळ्यांनी जर समज एकठांय झाले आणि एक कोणी बसवले धाकटे गॅदरिंग करपाक जाल्यार ते परमिशन जाय आमकां. सो दिस इज व्हॉट इज दिस एन इव्हेंट हॅव्हिंग मोर दॅन 25 अटेंडीज बट नॉट मोर दॅन 750 अटेंडीज शाल सबमिट एन एप्लिकेशन 15 days prior to the commencement of such event. Very clearly ये कित चलना काय समझना एक बोरेता है कि ते सजमा पासता है ये क्या हो रहा है कम्युनिटी पे ये क्या रहा है ये क्या हो रहा है क्या बोल रहा है ये कहना क्या चाहता है. अरे ये कहना क्या चाहता है बाबा तुम कित सांगपा सोदता है बीजेपी सरकार कित करू सोदता है तुम्ही आणि कित करू सोदता है एसो आज ये रिकॉर्डिंग करून तुम मुगे जोक मातले आता. सो प्रॉब्लेम झाला हे ही परिस्थिती झालो आज सरकाराली. सेक्शन 28 न्यू बिल subclause B and C needs to be removed out from this clause. Section 33 renewal जांचे उलयत तुका. Once applied for renewal such application itself should be treated as deemed approved. तू एक समज अप्रूवला गायले तू रिप्लाय कोण आता it should be considered as deemed approved. तू किती रिप्लाय कोणा तू कळवा ना तू दोतो तसो हाय रावपाचे. So this is I think something very wrong. Department can therefore process the applications and collect the renewal fees. Or there may be a provision in the portal to make renewal fee payment along with applications. So these are the suggestions what we are giving them. What they have to now implement. At the assembly and bill galpa am dinai. We do not want people of Goa. The tourism industry has boycotted this bill the way it is. And we as the Aam Aadmi Party, I as the legislator of Benaulim, I have put in written objections today, suggestions today, and we do not want this bill to be put up in this assembly session. Clearly in written, I have given up these objections. And today, गोंयकारांक आज कळोंक बरें की आज जर तर एसो बिल येयलें जाल्यार म्हाका सदां लादिनो न्हू हेच्या मुखार कांय जावपा ना इंटरव्यू जावचो ना.
आणि हिंग हे सगळे मागीर मुखार कितें जाता पेनल्टी इन केस द फाइन इज नॉट पेड फॉर नॉन रजिस्ट्रेशन और इनवॅलिड रजिस्ट्रेशन प्रिमायसीस शुड नॉट बी सील्ड. आता तू जर चोयल जाल्यार सेक्शन 35 चे कित म्हणटा ते चोय म्हणजे एक कित उडो मुलटे भाशेन क्या कहना चाहते हो कित करू सोदताय तुम्ही. पेनल्टी फॉर इनवॅलिड रजिस्ट्रेशन एनी टुरिझम एंटरप्राइज ऑपरेटिंग without a valid registration or non-registered under this act shall be liable to pay fine specified in the schedule and may be ordered to cease and desist from operating through a notice in such form and manner as prescribed. मुझे तू ऐसा लान तू notice मत लान तू cease को तो लो कौन कित करते. There is no procedure. ये हुकुमशाही जाल मर दूँगे. So I think all these things have to be thoroughly examined आणि thoroughly taken care and scrutinized. आता section 56 talks about carrying capacity. Carrying capacity म्हणटाय ती हॉटेलांक आणि रेस्टॉरंटांक आणि रिसॉर्टांक लावपा जायना. Because they have an infrastructure. What do you mean by carrying capacity? आजा विचारपा सोदिता मिनिस्टराकडे चीफ मिनिस्टराकडे तुम्ही हे चोयला carrying capacity म्हणो कितें स्पेसिफाय केला. You have to be very clear when you are doing such things. Carrying capacity. Now extending to the provision, the board shall conduct carrying capacity assessments in a tourism cluster either on a yearly basis or such intervals. Tourism cluster बोले दा मुझ cluster cluster define केल्या. पोरवोरी tourism cluster आहा, हुई cluster आहा, assembly हा तीन tourism cluster आहा, हुई cluster आहा. ते define केले. काय केलं टूरिज्म क्लस्टर मुळे आणि ती कैरिंग कैपेसिटी काय किती कैरिंग कैपेसिटी सारखे क्या हो रहा है भाई क्या कहना चाहते हो कित सांगू सोदीत रे तू हे आज प्रॉब्लेम जावं गेले आणि निमाड गोळे तू गेल जाल्यार टूरिज्म क्लस्टर म्हणटाय ते डिफाइन केलं नाही. तोंडान सांगताय ते प्रेसार चोयले सांगताय की टूरिज्म क्लस्टर आहे. आता तेमी 2% सांगितलं सगळ्या बोर्ड झाला 2% दे वॉन्ट 2% दे से हैज टू बी पेड. आता तू म्हाका सांग जीएसटी हा एसजीएसटी हा आयजीएसटी हा हे सगळे केले सरकारान कित्याक व्हाट वाज द पर्पज ऑफ दिस वन नेशन वन टॅक्स. सो एक टॅक्स करपाक तू आता 2% लायता न्ही आणि कित्याक 2% लायता म्हणजे जाल्यार क्लस्टर आहा थिंगा लायता म्हणटा तुवें कांय बरयलो ना की 2% क्लस्टर आहा थिंगा क्लस्टर कितें सांगिल्लो ना. आता तुवें मुखार बाणाल क्लस्टर म्हणून सो बाणाल आमगे नुस्त्याकार आहा आमगे चोण्याकार आहा बिगडेकार आहा फुलकार आहा दिगंबर म्हणटा ते भाशेन हा अशें करून सगळे आहाय हा धंदेकार आहाय सो चावल आहा सो सगळ्यांक 2% तुगे क्लस्टरान जितले बिझनेस कुठाय सो तुवें क्लस्टर मार्क केलें म्हणटकीर ती नुस्त्याकारा 2% जालो बिझनेस टू टुरिझम जालो ना ते एवरीबडी हू इज डूइंग टुरिझम रिलेटेड बिझनेस विल बी पेइंग 2%. क्या कह रहे हो क्या कहना चाहते हो कित सांगो सोदी तू 2%चेर हा कोके पे कोका येते आज ये बंद करपाक आसा. यू हैव टू स्टॉप दिस. वी हैव गिवन यू सजेशंस we have given you recommendations and we have given you objections. I have given it as the MLA of Benaulim. Today we are here as a party. We oppose these things. We strongly oppose. We have also mentioned that this bill not to be introduced. BAC meeting on a discussion जाल्ले की हे bill thing BAC meeting आ mention केलो ना आणि तेन्ना आमी already at the BAC meeting we have stressed this out. आमदारांनी stress केले की जेन्ना जरी तरी हे भाशेन बीएससी मिटिंगा हे बिल बरयलो ना की घातले म्हूण जाल्यार भूमिपुत्रा बिल जे भाशेन हाडले चापकून हाडचे आनी पास करे म्हणून सगळे उबे रावतले. दिस विल नॉट बी अलाउड एनीमोर. वी स्ट्रॉंगली ओपोज. दिस बिल शुड नॉट बी इंट्रोड्यूस्ड. दिस बिल शुड गो बैक. लेट द पीपल ऑफ गोवा, लेट ऑल द स्टेक होल्डर्स कम बैक, डिस्कस. पूण हे असेंब्ली सेशनात हे बिल हाडपाक आम केशे दिवपा नाय. वी विल मेक शुअर that this bill is not introduced and we will go all out to oppose this bill that it is not being introduced in this assembly session which is starting on Monday. Time and again you use that Venzy phrase, but who you are referring to? क्या कहना चाहते किसको? आज तुम्ही सगळे भाषेन लोक चोयला. आज आनी गोंयान लोक म्हणटाय ते परमजीत आनी सगळे जीत जाल्ले आय. हा सगळे जाले परमजीत जालो तितू जालो सो सगळे आय. एक सगळे आज कोकायन कोण तेकाय कळो बरें की आम कित उलयताय तें. कित्याक हांव जेन्ना म्हणटालो
की शर्मा वर्मा ते नो मुको चालले कोण शर्मा का म्हूण आता पूजा शर्माचे कितें केलें तें सगळ्यांचो येयला नांव सगळ्यांचो येयला इन्सिडेंट कितें जातलें सो एक तें हांव जे क्या कहना चाहते हो हें म्हणलें सगळ्यांक समजत तेंक समजोवपाचें पूण हे भाशेन बील ताबडतोब हाड आमगे लोकां त्रासान घालची न्हू आनी आमी ओग रावपानाय आम लोकां बरा आहाय आनी आम एसो बील इंट्रोड्यूस करपाना चीफ मिनिस्टरा सांगितला तुम दोगो एकीत करू सोदताय क्या कहना चाहते हो क्या कर रहे हो दोगांयकूय तें दोगांयकूय मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टर दोगांयकूय आनी सरकाराक टुरिझम मिनिस्टर जीतू ना हांवें तूं कितें म्हणा परमजीत म्हूण नांव म्हणटा पयलीं शर्मा वर्मा म्हणटा न्हू मात परमजीत जाले कळ्ळें की नांवां आज गोंयांत जी येयलो हांवें कॅन्सील बरें करून घाता चुकोवपाक कितें म्हणटा मेजर आम बिल येवपाकूच दिनाय पास करपाक न्हू इट इज नॉट एट पुट सो मेजॉरिटी दिस बिल इज नॉट कमिंग दॅट इज द रिजन वी हॅव अपोज दिस आणि हाल जेन्ना केन्ना ही मीटिंग मागतले ओके सो दॅट टाइम ऑल्सो वी आर गोइंग टू अपोज वी आर गोइंग टू से दिस बिल शुड नॉट कम एंड आय थिंक दॅट इज गोइंग टू हैपन बिकॉज आज यू कॅनॉट अंडर एस्टिमेट द ऑपोजिशन आज ऑपोजिशन इज व्हेरी स्ट्रॉंग जे नंबर आमगे आहाय ते आज तुम चोयलो सेंट्रला कितें जालो ते सो टुडे that central power of opposition is also going to be seen here in Goa and that will first come with this bill being opposed and bill not being introduced. This is going to be the success of the opposition, success of the India alliance together who will ensure that this bill is not going to come in the assembly. Okay, Venzy, another issue today which has cropped up in South Goa is of that sunburn. To Banawale's andaz, we talk about sunburn and all tourism related. So do you oppose or do you support sunburn in South Goa as far as the news which is coming? आमकां सनबर्न गोंया सावता नाका आमगेलो क्राउड सनबर्ना वचपाक क्राउड न्हू आमगेलो क्राउडा आमी एक्सपोज टू दिस सिच्युएशन करूं सोदनाय सनबर्न जे जाता ते फकत ड्रग्सा लागून जाता आनी हे सगळे गोंयभर सगळ्यांनी चोयलो आम हे नाका आनी आम सगळे आमदार एकठांय जातले सांगपाक की आमकां हे सनबर्न नाका तुमी ऑलरेडी अनाउन्स केला सगळें ते अनाउन्स केलें ते मिडियान अनाउन्स केला टुरिझम डिपार्टमेंटान काय अनाउन्स केला ते टुरिझम डिपार्टमेंटाक म्हाका सदां तुमी विचारपाचें बाबा तूं अनाउन्स केला म्हाका सदां तेम अनाउन्स केला आनी तेम अनाउन्स केलें जाल्यार देन वी वील रायट डावन एंड वी वील टेक इट एड ऑन दॅट वी डू नॉट वॉन्ट सच सनबर्न इव्हेंट्स कमिंग डावन टू साउथ एंड वी डू नॉट वॉन्ट द पीपल ऑफ साउथ डू नॉट वॉन्ट सच काइंड ऑफ इव्हेंट्स विच इज गोइंग टू मासली गोइंग टू डिस्टर्ब आवर good peaceful society which is there in the south and we do not want our youth to get exposed in this kind of activities that are taking place which at all and we also oppose the sunburn that is happening in the north equally we oppose that